मंगळूर दियेसेजीन 31 वर्साची गवळीक मुखेलपण घेवन दियेसेजाच्या नवीकरणाक कारण जाल्लो बिस्प बाजील साल्वादोर सोजाच्या 25 वर्साच्या उगडासाक कॅनरा संपर्केन सादर करता बिस्प बाजील साल्वादोर सोजाच्या जिणेची आनी मिसावाची झळक. ही झळक बिस्प लुवीस पावल सोस, निवृत्त गवळीक बाप, आनी मनादीक डेनिस मोरस प्रभुसंगी बसाबसीच्या रुपार चलयता मनादीक बाप ओनिल सोस. ते ताचें एक देवस्पणाचो मनीस, शिस्तीचो मनीस आनी मंगळूर दिवसेजा खातीर संपूर्ण समर्पीत जावन चिरलो. हें पुरा एक निवारूंक देवान धाडलेलोच हो मनीस. सीएनसीच्या बरेपणा खातीर हेरांक ताणें शिक्षीत करून हे आमच्या डीएसीचे माट्ट चडयले म्हूण येता. तो ताच्या खातीर वाटेर कांय करची नासली, कांय लेबर येयल्यार बिजारा. ते बेसांव मात न्ही, आमकां एक देख. हांव म्हज्या खुशा बरें करता म्हळ्यार तें सवाल आसता ताजे कडल्यान, स्वार्थ नातलो. ही एक भोव अपुरबायची संगत सबार जाणांक कळीत नासली म्हूण चिंता. राखून रावात ह्याच आयतारा सप्टेंबर 5 तारखेर राती 8 वरांक चुकनासतना पळया तुमच्या डिवायन वर्ल्ड टीव्हीचेर.